Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. खंयचेंय काम जर जालें जर जायत जाल्यार खुबदां राजकीय कार्यकर्तो, राजकीय फुडारी आपूण श्रेय घेता, पूण ह्या कामाचें श्रेय अल्टिमेटली म्हाका दिसता स्टार्ट काडी पेटली ती फेब्रुवारीच्या एंडान. फेब्रुवारी 14 तारखेक इलेक्शन जाल्लें, सगळे जाण बिटके कवळ्ळे आनी घरा कडेन बसले रिजल्ट कितें जाता तो पळोवपाक. पूण जेन्ना रिजल्ट कितें जाता तो पळोवपाक रावलो ना आनी जना बरोबर आमी बी रावलो ना. आमी पयलो विदीन 2 डेज 14 तारखेक जाला 16 तारखेक पयलो घेराव हांगा घातलो. 15 तारखेक पयली घेराव उदका खातीर घातलो, उदकाची येना म्हण हांगा. आनी 16 का 17 तारखेक आमी मडगांव PWDच्या कार्यालयाचेर चाल करून गेले. पूण तें एक धाडस जाय, आपूण करतलो म्हणटा, आनी तें धाडस तुमी सगळ्यांनी दाखयलें की हांणीच केली म्हण. म्हाका खबर आसा आनी हांव ज्या लोकां कडेन उलयता तांकां खबर आसा, ते सगळे म्हणटात तुमी जर आंदोलन केलें नाशिल्लें हो रस्तो ह्या वर्साक बी जावपाक शकनाशिल्लो. हेजी जाण सुजाण जो नागरीक आहा, जो भक्तगणा भितर येना, जेका कळटा की हें कितें जाता, कित्या खातीर जाता, जो कंटिन्युअसली पेपर वाचता, जो आंदोलन कितें जाता ती पळयता, हेंकां सगळ्यांक खबर आसा हो रस्तो जावपा खातीर कारण कोण आनी कोणा लागून जातलो. आनी इनफॅक्ट आज जे इतले लोकांक जे सहनशील जाला, पयलीं असहनशील आशिल्ले, तूं एकदां बाळ्ळी पावलो की दिसतालें अरे आपूण कित्याक वता आज माश्यां, म्हाका दिसतालें आज कित्याक वता हांव माश्यां, फोनाचेर काम जायनाशिल्लें मागीर फोनाचेर करपाचें, कित्याक बाळ्ळी सान जे कड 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 स्टार्ट जाता पळय ती गाडी काणकोण पावत पर्यंत गडगड गडगड तो चालू उरतालो करमलघाट देंवतो पर्यंत. आज सगळ्याक सुसह्य जाला हो प्रवास आनी हेजें श्रेय एकमेव आनी कोणाकूच वतना तुमकां सगळ्यांक वता. तुमकां लागून हो रस्तो आज सगळ्यांक मोटरेचो जाला, तुमकां लागून जाला. ते मागीर कोणीय कितें म्हणूं दी. काणकोणचे ब्रेव वॉरियर्स हेंचे एप्रिसिएशना खातीर आज आमचे हाजीर आशिल्ले गोंय गोंयकार संघटनेचे बाब जॅक, सिनियर सिटीजन कमिटीचे बाब नातीदास, अनिल बाब, केदारबाय, एक अशे स्टुडंट युनियन तडाडीचे बाब प्रशांत नायक, आज सगळे एकठांय येवन हे आमचे ब्रेव वॉरियर्स आहा काणकोणचे, तेंचो सगळ्यांचो आज तेमी भोवमान केल्लो आसा. आमच्या जाणटेल्यांनी स्वातंत्र्या खातीर, स्वातंत्र्य मेळोवपा खातीर कशें योगदान दिल्लें, तशेंच त्याच प्रमाणे स्वातंत्र्य मेळ्ळें आज जातरेन आतां विकास करपा खातीर विकासाचें आंदोलन सुरू केल्लें आसा. आमी आज 2022 सालां आसात, कितलोसो डेवलपमेंट जाय तसो हांगा जालो ना. त्या विकासा खातीर हे आमचे काणकोणचे ब्रेव वॉरियर्स आज झगडटात. तुमकां दिसतलें हें तुमकां आतां तें वस्त्र, फुलां हेजो वेल्यू आनी वेल्युएशन अंदाजा भायर आसा, मूल्यमापन करपा जावपा ना. खंयचो करोडपती हे आपल्याला गळ्याक वस्त्र आनी हार घालून घेवंक शकता पयशांनी, पूण कामान घेवंक शकना. तेजें तुमकां आज ह्या लोकांनी तुमची दखल घेवन, आज तुमच्या योगदानाची दखल घेवन तुमकां आजच्या तुमच्या कार्याची पावती दिल्ली आसा. आज खुबश्या पेरंट्सांक दिसता आसतलें हे आमगे भुरगे आमचे जल्मा आयिल्ले म्हण आज काणकोणाक एक बरें बरें कितें जावपाक लागलां म्हण तांकां गर्व आसतलो. आज हे भुरगे खरें म्हळ्यार हांकां पोटाचो ध्यास आसपाचो आसलो, नोकरेचो ध्यास आसपाक आसलो, पूण हांकां ध्यास आसतो गांवच्या विकासाचो, काणकोणच्या विकासाचो, गोंयच्या विकासाचो. कित्याक इतलो विकास जाता तितलो गोंय मुखार वतलें, देश मुखार वयतलो.